The court dispute over the Navdurga temple of Madkai has started once again while the annual Jatra begins from Sunday. As the Mahajan wants the chariot and other religious vehicles to be locked up in the customary premises, the session court has appointed its officer. He will submit the report on Saturday, after which hearing would be held in the evening. In 2016, the Mahajans had petitioned to the High Court to close down the temple and to disallow the Jatra celebrations there. The Mahajans had also claimed that the temple was private property. The High Court had turned down the request of the Mahajans. The court had ruled that the rituals and festivals be carried out jointly by the Mahajans and the villages. 28 तारखेक तेणे एक एप्लिकेशन घातिल्लें आसा की बाबा जे रथ आणि वाहनां आसात ते त्या जागेवर ना आणि ते परते त्यांचे जे कस्टमरी प्रिमायसीस म्हणून आसा त्या भितर ते दवरचे म्हणून आणि एलिगेशन्स केल्ले आसा की प्रतिष्ठानाक ते लोकां बी फोडिल्लीं आसा आणि त्या खातीर कोर्ट ऑफिसर अपॉइंट करचो आणि ती लोकां परती थंय लावची म्हणून आणि दुसरे आनीक एप्लिकेशन केल्ले आसा की जे कोर्ट ऑफिसर अपॉइंट करून त्या रथांचे आणि ते खंय खंय दवरले आहात तेंची फोटोज काडचे म्हणून. तर आयज कोर्टान टायम दिल्लो आसा की फाल्यां रिप्लाय फायल करात म्हणून, डिटेल्ड रिप्लाय जो आसा आणि फाल्यां जी ह्याच हेचेर सुनवाई सुद्दां जातली. आतां आमी कोर्टाक सांगिल्लें सुद्दां आसा की बाबा हे 2 दीस आसा ते जात्रेचे शेवटचे 2 दीस आसा आणि ह्या भितर हे असले कुस्कुटा काडपाक बसले म्हणून. देऊळ जे आसा ते सबंद ग्रामस्थ लोकांचे आसा आणि सगळे ग्रामस्थ लोक इन्वॉल्व जातात, जात्रा करतात. म्हणटकूच ह्या हेच्यान कितें करपाक एक्झॅक्टली सोदतात हे आणि अशें दाखोवपाक सोदता की जशें की ही कोर्टाची ऑर्डर घेतकूच ती सगळे कडेन दाखयतात की जशें की आमी डिफॉल्टर आसात. ह्या 2 वर्सांक बऱ्या भशेन जात्रा जाताली, असलो विशय कसलो जायनाशिल्लो, पूण तेंचो तांकां गोल सांबाळूंक जायना. ते जे कितें चित्ता, देवूळ जे बंद उडोवपाचें चित्ता, तो तेंचे कडेन गोल तेंचो जालो ना म्हणून तेंच्यांनी असल्यो भांगडी करून फोट कंप्लेनी करून हें आतां मुद्दम तेंच्यांनी प्रकरण चिगळपाचो प्रयत्न केला. Our reporter Krishna Naik from Madkai.